मारुती जाधव तो काल चिखलेसून वयर येयलो आनी असो टर्न घेतालो. तो टर्न घेतालो ताका तो ओपन दिसलो. तेजो ते दोन ड्रम दवरलेले, ड्रमाचे मदीं ताका रस्तो दिल्लो आनी तो तसोच भितर घेता. तेणें भितर घेता तो भितर ते हितून पडलो. तेंच्यांनी खड्डो मारलो त्या खड्ड्यान. ना हेंचो सर्वीस रोड ना कांय ना. हेंच्यांनी हे आमचे फ्लायओवर बांदता हांगा. फ्लायओवर बांदपाचेर आमचें कांय ऑब्जेक्शन ना. म्हणल्यार एक सर्वीस रोड तेंच्यांनी प्रॉपर सर्वीस रोड करचो पयलीं आनी मागीर हें काम चालू करचें. आतां आतां पयर एक दीस ते फाटल्यान एक ट्रकान एक गाडयेक मारली. ताजो सेम प्रॉब्लम जाल्लो कितें थंयसून मदींच ओपन आसलेले. मदीं ओपन आहा ते तेणी एक बायल मनीस दिसता ती, ते बायल मनीस भितर घेतली गाडी, ते ट्रकाक लागली. मागीर काल संडे सोमारा दिसा एक ते दाबोली जंक्शनाचेर दोन गाडयो एक्सिडंट जाली एका हे तेका लागून. मागीर तेजे पयलीं एक तेजर आमच्या सोसायटी कडेन एक भुरगो सड्या वयलो इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटान कामाक जालो. तो घरा वयतालो, तो घरा वयतालो तेजेर तो तेंची बॅलिग्रेट पडली आनी तो बिटर जालो. आमचें एकूच मागणें आहा कितें हो पयलीं सर्वीस रोड करचो तेंच्यांनी, प्रॉपर सर्वीस रोड करचो आनी खड्डे बिड्डे पडले ते भरून घेवचे. काल इन्सिडंट कालचोच न्हू, तेज्या गेल्या आयताराक एक भुरगो पडलो, एक बायक पडली, पूण भुरगो बरो साल्वार, पूण बायक तेंच्यांनी परत वयर काडली. ही नॅशनल हायवेची आनी जो कॉन्ट्रॅक्टर आहा तेजी हलगर्जपणां, टोटल नेग्लिजन्स म्हणटा तेका. फर्स्ट ऑफ ऑल मेन कितें आसा, तेंच्यांनी जेन्ना काम एक्जिक्यूट करता आसतना, खंयचें काम जे हातीन घेता आसतना तेंचे कडेन सफिशियंट जागो आसपा जाय. सो तेंचे कडेन जागो पयलीं मेन ना. नॅवी तेंचे सुमार 2000 चिल्लर स्क्वेअर मिटर तेंच्या नॅवीच्या इन हँड आसा. नॅवी काय तांकां जागो अजून म्हणल्यार तेंचे कंपाउंड काय भितर घेतलेले आनी जागो ओपन आहलो तो आमकां कांय दिसना. आनी मेन म्हणल्यार ह्या उटंगराच्या पावसान तेंच्यांनी जे वर्क काम चालू केलां तेंचे खंयच प्रिकॉशन ना. वयता ते फाटल्यान म्हाज्या फाटल्यान तुका व्हडलो फोन दिश्टी पडटा. तितून काल एक भुरगो यू टर्न मारून कित्याक ताका ते बॅरिगेड लावन आसले, कित्याक स्वता हांव तेन्ना पावला सायडीर 15 मिनटान हांव पावला, बॅरिगेड नासले तेन्ना तो पडला आनी तेजी सायड इंडिकेटर चालू आहलो. आनी जेन्ना पावला 108 पयलीं फोन मारला, 108 येयला आनी आमच्याच ताका ते घालून वयला. नंतर कळ्ळा की आमचो तो वाड्या वयलो भुरगो म्हणून की तो बोगमालो जंक्शनाच्या ऑपोजीट रावतालो, तेजें नांव जाधव. आनी बरो भुरगो, मन मेळावो भुरगो आहलो. असले भुरगे आमचे तरणाटे भुरगे सोंपप आनी आमकां खूब दूख लागता. आमी डेवलपमेंटाचे अगेन्स्ट ना, सबका साथ सबका विकास हे आमकां जाय. पूण सबका साथ जेन्ना सबका विकास म्हणटा, जेन्ना विकास करता आसतना एक आमच्याच मदलो एक सबका साथी जे साथ दिवपी आमकां सरकारान जावं कसल्या कामाक तो आयज आयज हें जाता सोंपलो. आनी अशें कितलेशे आमचे पयर एक इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाचो भुरगो तेजेर हें पडोन सोंपलो. अशे भुरगे आमचे जायते जाला, पयर एक्सिडंट जाला. हे मेन म्हणल्यार हेंच्यांनी नॅशनल हायवेन आमकां मेन सर्वीस रोड जे लोकांक पब्लिकींक येवपाक वचपाक तेंच्यांनी काम अवश्य करचें, कांय प्रॉब्लम ना. पूण तेच प्रमाणे तेंच्यांनी जागो तेंचो खंय आसा तोय तेंचो जागो घेवचो आनी तेंच्यांनी बरे भशेन काम करचें आनी मेन प्रिकॉशन तेंच्यांनी बाळगुपाचें. इतलेंच म्हाजें हें आसा. आनी सगळ्यान व्हडलें हो डायरेक्टर जे नॅशनल हायवेचो जो डायरेक्टर थंय बसता, एक दीस केन्ना सायडीर येवन पळयना केन्ना कितें जाता तें, खंयच हांवें ताका अजून म्हणल्यार पळोवना. फक्त तो ऑफिसान आसता आनी तेंचे कांय कंप्लेन्स कितें मागले, कितें डॉक्युमेंट मागले जाल्यार कांय सारको दिना, तेजी उत्तरां उडया उडीच आसता. आनी सगळ्यान व्हडलें हो जो हायवे ऑपरेटेबल आसा तो तेंच्यांनी जो तेजे लोड मातसो जाता तितले तेंच्यांनी वेर्नाच्यान कमी करपाचो. कित्याक एअरपोर्टाची गाडी वयता, एअरपोर्टाची गाडी तेंच्यांनी हांगा डायवर्ट करपाचें, खंय उपासनगर जावं वेर्ना थंयच्यान ते डायवर्ट करून डायरेक्ट एअरपोर्टाची गाडी सगळे दाबोलीच्यान व्हरपाचें आनी तेंच्यांनी प्रॉपर प्लॅन करून हो जे प्रोजेक्ट तो एक्जिक्युशन करचो. म्हाजी एक ऑथॉरिटी कडेन कळकळीची विनंती आसा, तेंच्यांनी proper sign board, proper barricading आनी प्रॉपर जे मध्यम खंय खंय तेंचे डिविजन चालू आसा ते बंद करचे आनी प्रॉपर पुलीस बोगमालो जंक्शनाचेर केन्ना चुकोन एकूच पुलीस दिसता पीक आवराचेर, ते बी एक्चुली कंटिन्यू तेंच्यांनी इन्क्लुडींग तुजें इल्युमिनेशन लायट्स ना रातचे, हे लायट्स ना जावन हो काल भुरगो भितर पडलो. सो प्रॉपर इल्युमिनेशन लायट्स आसचे आनी तेंच्यांनी प्रॉपर सायन बोर्ड आनी प्लस तेजे पुलीस तेंच्यांनी दवरून ते भाशेन तेंच्यांनी एक्जिक्युशन, हे म्हाजी विनंती.